भाई, तुका मरे हीच कामां करपाक हाडला आनी तुजीच कामां आनी जेका जे कामाक हाडला न्हू कितें त्या मनशान तेंच काम करपाक जाय. त्या कामाच्या भायर आनी वचपाक जायना. तुका आमी कित्याक हाडला? आमचो मेजर मोटीव कितें खबर आहा? आमकां गोंयान कोळसो नाका. आमकां गोंयान कोळसो नाका. आनी कोळशाची पाळां मुळां जी आसा न्हू कितें रे, ती आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींच्यान चालू जाता. आतां हो कोळसो बंद करपाची गरज आसा, तेचेर तूं कांयच उलयना. तूं बेश्टीत लोकांचेर बोटां दाखयता. दिल्ली हो लंच करता, तो डिनर करता, तो ब्रेकफास्ट करता कितें, आनी तूं रापा करता तें कोण सांगतलो? आतां तूं खंय आयज कसलें इनॉग्रेशन केलें, बरी गजाल, तें करूंकूच जाय आसलें तुका. आतां तें काम पयलींच्या आमदारान जर केल्लें आनी तूं जर मलाईक मारता तेचेर कितें, तें म्हाका सारकें खबर ना. आतां हांव सांगता तें आयक. म्हाज्या जाणा जाल्ले जॉन मानुएल वाज म्हणून मरे आमदार आसलो, तेणीय कामां केलीं आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. ओके. त्याच्या उपरांत त्याच्या पयलीं मरे म्हाका दिसता शेख हसन हरून आसलेलो, आनी शेख हसन हरून मरे कितें कितलींच वर्सां जालीं आमदार आसलो. तेणीय ह्या मरे कॉन्स्टिट्युन्सीन बरी बरी कामां दिलीं. आमच्या लोकांच्या घराघरांत नळ पावोवपी शेख हसन हरून. मागीर त्याच्या उपरांत मरे जॉन मानुएल वाजाचो चेडो कार्ल वाज म्हणून आमदार जावन गेलो. तेणीय बरी कामां केलीं. आनी सगळ्यान व्हडलें तेणी काम कितें केलें खबर आहा? कितें केलें? बायणां काडलें. बायणां जे काडलें न्हू तेच्या खातीर ते मरे ते आमच्या कार्ल वाजाक मरे एप्रिशिएट करता. तो प्रिन्स पेगरी कडेन ग्रावंड आहा न्हू, तो सुद्दां कार्ल वाजानूच करून दिल्लो. शांती मांद्रेकरान इनिशिएटीव घेतलेलो. शांती मांद्रेकर कावन्सिलर आसलेली, तिणी इनिशिएटीव घेतलेलो आनी कार्ल वाजान तो करून दिल्लो. आतां हे आमदार जातकूच मागीर मिलिंद नायक येयलो. आतां कोणी तरी स्टेटमेंट केलें, धवो एलिफंट. खरेंच धवो एलिफंट तो, पूण तुजें कर्तव्य आसलेलें. तेणी जर बांदलें न्हू तें, जाल्यार तें युटिलायज कशें करतले? तेका क्रिटिसायज करपाचें काम तुजें न्हू, तेका क्रिटिसायज करपाचें काम आमचें. तूं तेका क्रिटिसायज करूंक शकना. कितें रे, आयज तुका यजमनी म्हणून हाडूंक ना आमी सगळे कडेन पुजा घालपाक. तुका यजमनी म्हणून हाडूंक ना, तुका हीच कामां करपाक हाडल्या. जर तेणी स्विमींग पूल बांदलो जाल्यार थंय आनीक कितें जाय, आनीक कितें बदल जाय, लोकांक कितें जाय, तेचेर तूं विचार करपाक जावो. तेणी जर व्हायट एलिफंट बांदलो जाल्यार तो व्हायट एलिफंट आपूण लोकांक कसो दितलो, जॉब कसो दितलो, बिझनस कसो दितलो, कितें आपूण कितें डेव्हलप करतलो, तेचेर तूं विचार करपाक जाय. न की तेचेर टिका. तूं करूंक शकना टिका तेचेर, कित्याक आयज तूंय त्याच पार्टीन आसा. आनी मरे जॉन वाज, कार्ल वाज, कितें जॉन मानुएल वाज, कार्ल वाज, मागीर आमचो शेख हसन हरून, मागीर तो मिलिंद, हेंच्यांनी मरे व्हडले मरे पब्लिसिटी करूंक ना आनी गगन करून दाखोवंक ना. कितें रे, येदें केलें जाल्यार येदें करून दाखोवप, लोकांक हाडप आनी शो मारप, जे तूं आयज करता. तूं शो मारता आनी कांय करिना. व्हडलो तीर कांय मारूंक ना तूं. तुका फक्त एकूच कारणां खातीर हाडला, आमकां गोंयान कोळसो नाका. हेचेर तुजें कितें म्हणणें आहा तें आमकां सांग. डोमाचे खबरी सांगू नाका. तो डोम तूं बांदूंक ना. कितें रे, तो डोम पयलींच्या आमदारान घातलेलो आनी तो कंप्लीट तुज्या टेन्युअराक जाला. क्रेडीट घेवं नाका. पळय, जी गोश्ट खरी आसा ती खरी आसा, नाल्यार तुका आमी देवळान उबो करतले आं, आनी नाल्लाचेर हात ठेवंक लायतले खरें उलय म्हणून. आनी तें खरें उलोवंक तुका लायलें न्हू जाल्यार तुका नाका जातलें. तें पयलींच सांगता. शंकर पळयची डेंजर जाला बाबा आतां. तुका शंकर पळयचीचो आवाज बंद करूंक जाय न्हू कितें रे, जाल्यार शंकर पळयचीचो लायफ स्पॅन आहा न्हू तो स्टॉप करचो पडटलो तुका. हांव तुका खंयसरूच सोडचो ना. कित्याक सांग, म्हाज्या आवयक तूं कितें म्हटलां तें म्हाका खबर आसा. आनी म्हाज्या आवयक जर कोण कितें म्हणटा न्हू तेका माफी ना. तेका आनी माफी ना. कितें डायरेक्ट तेचो वायट वॉश. कळ्ळें तुका? हांव तुज्या वाटेक नासलेलो आनी म्हाज्या आवयक मदीं हाडपाची गरज नासलेली. तो शंकर पळोवचीक मरे, शंकर पळोवचीची आवय म्हटल्यार देव. म्हाजी आई, म्हाजो बाबा म्हाका देव. आनी म्हाज्या आवय बापाय खातीर मरे शंकर पळोवची कितेंय करपाक शकता. सो आयक, हें हांवें जें तूं आतां सांगलें न्हू, कितें रे, हें तथ्य आनी सत्य. फटिंगपणाचो बाजार करूं नाका. ज्या कामाक हाडला न्हू तेंच काम कर, बरे भशेन कर. कळ्ळें तुका? कितें आनी मरे बेबदेपणां ती मातशी कमी कर. देव बरें करूं.